मुखेल कारणां आसा. एक म्हणजे जाणी म्हजी मुळावण घाली, जाणी म्हाका मुखार काडलो. अशी म्हजी टिचर म्हाज्या मुखार आसा, कश्मीरी पावसकर. तर तुमी जर म्हाका मुखार काडून नाशिल्लो जाल्यार एक वेळ हांगा हांव पावचो नाशिल्लो. आनी दुसरें म्हणल्यार जेन्ना हांवें सिरियस थिएटर चालू केलें, जेन्ना हांव सारस्वत कॉलेजींत आशिल्लो, म्हाका खरेंच खूब वेगळें अशें फिलींग येता. कारण म्हजी सुरवात नाटकाची एक वेगळ्या एकांकिका लेवलाचेर जेन्ना आमी सामंत सर आनी दयानंद नायक सर ज्या वेळार आमची रिहर्सल घेताली, ताची सुरवात ह्याच हॉलांत जाल्ली. म्हणून म्हाका आनीक खोस भोगता, हांव भोवमान स्विकारता. फक्त एकूच गजाल सांगून दिसता की हांव चडशे अशा खंय औपचारीक म्हाका उलोवपाक चड संदी मेळना, एक तर वेळ मेळना किंवा तें स्विकारप जायना. आज संदी मेळ्ळा म्हणून सांगून दिसता की खंयच्याय दादल्या फाटल्यान तो जर सक्सेसफूल जातलो जाल्यार एक बायलेचो हात आसता. म्हज्या फाटल्यान 3 बायलांचो हात आसा. म्हणजे ऑफिशियली बायल एकूच, ती म्हजी घरकान्न विद्या दायमोडकर नायक. कर्मधर्मान ती आज हांगा आसा, तेन्ना पळयता. तुज्या शिवाय हो भोवमान स्विकारप किंवा जर तुजो उल्लेख हांगा करना जाल्यार तें पुराय जावचें ना. दीस रात रिहर्सल म्हणून तो धांवता. म्हणून हें कार्य म्हज्या हातांतल्यान घडटा. ते म्हणटाय म्हाका फकाणांनी की आपल्या आयुश्यांत लग्न जाल्या उपरांत सगळ्यांत चड तो खंयच्या आयकला रिहर्सल. सो एकमेव 3 दीस आमच्या घरांत फंक्शन आशिल्लें, तरी आसतना नाटक आनी रिहर्सली चालूच आसा. दुसरें म्हणल्यार म्हजी आई ल्हानपणांतल्यान तेणें खूब म्हाका मुखार काडला. आनी तिसरें म्हणल्यार म्हजें बाय, जाचे शिवाय हांव खूब फावटी ताका मेळपाक पावना. रातचो लेट येता, न्हिदिल्लें आसता रिहर्सली खातीर. सो ह्या 3 बायलां शिवाय, बायल मनशां शिवाय हें कार्य शक्य नाशिल्लें. हाजे मुखार सत्कार बी जातले, भोवमान जातले खबर ना. पूण ही जी सुरवात आसा, जी बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्रान ताचें मुळावण घालें, तें सदांच म्हज्या काळजांत उरतलें. बाकी जे भोवमानिस्त आसात तांच्या वतीन तुका मनांतल्यान देव बरें करूं. देविदास कदम सरांनी घेतली. ताजे उपरांत तो कार्यक्रम फुडें गेलो. हांव मागतां खेळपणां ते जाहीरपणान की तुमी सुरवात केली खंयच्या तरी केंद्रान सुरवात केला जाल्यार बाराय तालुक्यांतल्या स्वातंत्र्य सैनिकांची मुलाखत जशी दिली, म्हयन्याक एक केली वा 3 म्हयन्यांनी एक केली जाल्यार हरकत ना, ती करची. आनी ताची देखीक तुका एक पुस्तक उरचें अशी म्हजी मागणी आसली तुजी. आनी तुमकां प्रवीण बाबा सारकें ताजे आसा. एक याद ल्हानशें सांगतो. प्रवीण बाबा आसल्यार काम तशें. आनी तेन्ना जे पेशवा जेन्ना शिक्षण मंत्री आशिल्ले तेन्ना आमची शिक्षणा खातीर अजुनूय सांगता की म्हणजे मिनिस्टरान वा आमदाराक मेळप हें फक्त शिक्षण क्षेत्रांत काम आसा, खोशी लावपा खातीर वा बाकी न्ही. तर ते गेले उपरांत तांची एक पद्दत आशिल्ली. हाज्या साठी उमेदवार खूब उमेदवार गेले उपरांत सगळ्यांक बसून उरताले. वैयक्तीक म्हजें काम उलोवपाक मेळना, सगळ्यांक बसून उरताले, च्या हाडटाले, भजी हाडटाले आनी घराचेर करता खावप घेवप आनी वचप. आनी मागीर एक तांचे विचार म्हाका म्हणटाले की आपूण ही चीट पळय दितली खंयच्या डिपार्टमेंटाक एक वळख अशी म्हणून. आनी कितें काम करतात काय पळय तुका ड्युटीचो आसता, बसता आसता, फक्त एक याद सांगता. सगळीं भुरग्यांच्या तोखणाय करता पळय पळय भुरग्यांच्या तोखणाय इतल्याच खातीर दिता की आज आमची म्हजी निमाणे भुरगे रावता आनी बक्षीस येता. आज तुमकां सांगता भुरगीं कितले फ्रियामध्ये काम करतात. म्हाका एक केवळ भंय दिसता. म्हज्या घरांत म्हजी नाटक आसा, हातूंत करता तातूंत उपरांत एक घराबर जाय पूण भंय दिसता एकला. आनी आज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणजे आयला, मोबायल भुरग्यांच्या हातांत आसा. आज खंयचीच आवय भुरग्याक आले म्हणून उलयना वा लायना. ती दर एकल्या मुखार मोबायल दवरतात आनी भुरग्याचो उपकार हें सगळ्यांनी गरज म्हजी गरज ही एक मोठी भिरांत आसा. आनी तुमकां खबर आसा स्विडन देश तांचो अनुभव घेतलो आनी म्हणून ताणें स्विडनान बरोवपाची सुरवात केला. कारण आज आमच्या भुरग्यांक आमी 3 तासांत पेपर वयताले, आज 2 तासांत पेपर बरोवपाक म्हणजे हात पळोवंक लायले, हात पळोवंक लायलो, वेळ पावना आनी कितें आमचो वेळ उरतालो. आनी त्या वेळार एक एक प्रश्नाचें उत्तर एक पान आसतालें, फूल पेज 100 मार्काचो पेपर. पूण भुरग्यांक आमकां भंय दिसपाक येयला की इंटेलिजन्स जाता आनी ह्या इंटेलिजन्सी सगळें आयला ताची कितें बरेंच कितें जाय पूण ताका खबर आसा.
प्रशिक्षण झाल्यानंतर आम्ही बहीण दिसतात की पहिले कोण लेखक असा बाकी कोण बहीण झाले पत्रकार पण बहीण झाले पण ज्या महत्वाचं जायला बहिणी आणि काही सांभाळता आहे पाहतो आम्ही खूप लोक जाता की आमची कोकणी बहिणी जातात त्याने बोलून दाखवेल की तुम्ही जी भाषण वेळी दाखवेल त्या भाषण बरे ते चढ प्रभाव जाते नाटकी नाका आणि आता शुद्धलेखनाची नेमकं आहे पण तुमच्या साहित्य बरोबर इंग्लिश पण शुद्धलेखनाची लागतात तुमच्या शिस्तात शिकले अद्वैत फरशा आमची काणकोणाची पावती माझे पाकरा शेवटी सोपं कितले वर्षांनी काम केले रुद्राची गजाल सांगतो होते भाग्यात पाठवली आणि आमचे तो हांव मुकेश आहे खूप वर्ष शिकल्या मुकेश आहे म्हणजे वेगवेगळे खूप वर्सां सुद्धा आकाशवाणी असताना युनिव्हर्सिटीचं काम करत असताना आणि प्रोहित करता त्यांची घराण्याची जी घेवपाची सगळी ते कलाकार कोण पखवाजे असतात कोण डोबेले असतात कोण उमरला जाण असतात कोण रायटिंगा असतात पु ल देशपांडे एक म्हणला घरी राहायचं सांगता तो किती म्हणतात की शिक्षण जे असं पयलीं तें तुका शिकयता आनी जगपाक संदी दिता जगपाचें काम जगोवपाचें काम शिक्षण करता पूण कला आनी साहित्य बाकीचें आसली तें कशें जगचें शिकयता म्हणून दर एका आनी गोंयकार आसा तशें प्रत्येक तरेचे बाबतींत आसा तर ते कलाकार आसचे भुरग्यांनी पळयला भोवमान पळयला भुरग्यांक पुतळ्यां दिसता आसतले एसटीचे भोवमान आमचे जावचे पद्दतीन तांणी कार्यक्रमाची आखणी केली ती खरोखर कौतुक करत आसली खूप बरे तरेन कार्यक्रमाची आखणी केला आनी म्हाका आवडलें तें आशिल्लें खूबच जाणां म्हळ्यार म्हाका दिसता 50% आतांचे लोक ह्या स्टेजीर येवन गेले सूत्रसंचालक जावं दी ओळख करपाची निमतान जावं दी आनी कितें सगळ्यांक मातशें जावन दिलें तर हें काम तुमी करतात बरें काम करतात एक हें काम करता म्हणजे एकच मागीर 4 तारखेक आमचे कडेन